Reacting to the ongoing political controversies, Siddesh Shripad Naik termed Vijay Sardesai the king of misguidance, stating that he never insulted anyone and that his actions were part of celebration. He accused Sardesai of deliberately misleading the people. हांवें जेन्ना तो नाल्ल फोडलो थंय आय टेक इट एज अ सेलिब्रेशन आनी हांवें नाल्लाचो अपमान करूं ना. तो जो ज्या तरेन मिसगायड करता हांव सदांच म्हणटा विजय सरदेसाय इज किंग ऑफ मिसगायडन्स. लोकांक मिसगायड करपाची संवय ही जुनी आनी ज्या तरेन ताणें म्हणलां की हांव एक हिंदू म्हाका कळपाक जाय आनी हिंदुत्वाचेर म्हाका कोणें शिकोवपाची गरज ना. हांव सगळ्यांचो रिस्पेक्ट करता आनी ह्या सगळ्या हितूंतल्यान म्हाका अशें दिसता की खंय तरी लोकांक मिसगायड करपाचो परत एकदा प्रयत्न विजय सरदेसाय करता.